Farmers are in fear and panic after a crocodile was sighted in fields at Welsow. Forest Department official Julio, who was on the spot, said that the crocodile must have came into the fields after eating something so that the same can be digested. But plans are afoot to catch the crocodile. ओके आणि सगळे लोकांनी मी पहिला बायलांनी पहिला आता हिंगा कोकडाई लावून सगळे फांफां झाला सगळ्या कोरा आता म्हजे बी कामदारां ती देंवपाक भितली कित्याक ऑलरेडी आमचे थोडे रोवन जालां थोडे रोवपाचे आहा सो ते तिंगा देंव तेंगळ हातीक बी घास मारले ते आम कळचें ना बी सो तेंकां मातशें भिरां जाता ती आतांच म्हणटाली बाबा आमी कितें करून रोवपाचें कितें करून रोवपाचें अशें सो म्हाका दिसता आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें हें बरो प्रेशर घेवन हें कितें करून तेका धरून वचचें की आनी तें एक आहा काय दोन आहा तेंय आमकां खबर ना तें हांवें पयलो तेन्ना एक आहली सो आतां ती कितलें आहा देवपाना मातशें कितें एक नॅट मारून तशें बी करून कितें करपा जाय आनी तेका ते पयलें तर वयर आसतना तर नॅट बी मारलेलें तें आनी बरें आसलें दिसता म्हाका तें रोमताय तें तोंड तोंड काडटाय साफ करताय ते लोक भिताय की आमचे आतां घास मारीत आनी कितें जायत आनी कितलीं आहा तेंय आमकां खबर ना आतां आमी हें पळयलां तेका लागून तें आतां आमी म्हणटाय तेंकडे तुमकां केसो सेफ्टी आहा तेका काडपाक आतां दुसरें कितें जालां हांव तेंकडे आतां उलयतालो आतां आमचे तोडे आनी ते तिंगा तेका हें आहा वचपाचें तें तर दुसरे सायडीक गेलें तें सारकें मुखार पावतलें सो आमी म्हणटाले तेका तिंगा कितें ब्लॉक कर तुमचें कितें घालें आनी तें एक सायड बंद करया आनी लोकां मातशें हो फियर बंद करया म्हूण ते म्हणटा कितें दिश पडलें जाल्यार आमकां फोन कराय आतां कोण रावतलो हिंगा ते चोवपाक तें दॅट इज हांव थोडे शेतकार प्रेजिडेंट म्हणटा ते म्हाका फोन करता आनी सांगता अशें जालां आमकोडे कितें जाता तें आमी फोन करून हाडलें सगळें हाडलें सगळें ऑफिसरां हांव वचूं हिंगा आहा सो आमकां कितें जाता तें आमी करता आमचो जायते कडेन आसताय क्रॉकोडायलां पूण आतां हें कितें जालां चुकोन हिंग पावलां आसतलें आतां ते क्रॉकोडायल इतले मनशां हें करपाक कांयच करपा ना ते पूण ते कितें खायलां कितें आपणान कितें रातचें खायलां ते सानबास्किंगा येता ते डायजेशना लागून आतां आमी एज फ्रॉम द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वी वील ट्राय आय वील इनफॉर्म इट टू माय ऑफिसर एंड आय वील लेट यू ऑल नो लायक वॉट वी कॅन डू सद्याक आतां देर इज फियर इन द मायंड ऑफ द पिपल बिकॉज शेतान वयल्या लोकांनी सो ते देंवपाकूय सोदना आनी विदाउट गोईंग डावन यू कॅनॉट कॅच द क्रॉकोडायल सो वॉट इज द सजेशन नाव एज ऑफ नाव दॅट ओनली आय हॅव टू डिस्कस इट यू सी बिकॉज फियर इज देर इन एवरीबडीज माइंड फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान वास्को.